वता आसतना तो एका गांवांत भितर सरलो आनी मार्ता नांवाचे एके बायलेन ताका आपल्या घरान सोनीमान केलो. तिका मारी म्हणलेली एक भयण आसली. ती सोमयाचें उतर आयकूंक आनी ताच्या पांयां लागीं बसून रावली. पूण मार्ता गोदच्या राटींनी भारी हारपीत जाताली. ताच्या फुड्यान येवन तिणें म्हणलें, जेवणाचो सगळो भार म्हजे भयणीन म्हजेरूच सोडलो म्हूण तुका कांयच पडूंक ना. येवन हात बोट घाल म्हूण सांग तर तिका. आनी परती पाडून दोनयान म्हणलें, मार्ता मार्ता कितल्या वस्तूंची मोंड आसती तुका, पूण थोड्योच वस्तू एकूच गरजेची. मारयेन बरो तो वांटो विचून काडला आनी कोणूच तिचे लागचो तो काण घेवचो ना. हे बाबड्यानो, जेजूक तर आमी आमच्या गोराब्यांत म्हणजे जिवितांत तर भितर काडटले जाल्यार ताका आमी येवकार दिवंक जाय आनी ताचे लागीं आमी बसूंक जाय, ताका आयकूंक जाय. मारयेन बरो तो वांटो विचून काडला. वय, आमी हो बरो वांटो विचून काडुया. कितल्या वस्तूंनी आमी हारपीत जाता. हांगा हें तें काम आमकां बिजी आसा म्हणटा, पूण जेजू लागीं बसूंक आमकां वेळ ना. म्हणटत जेजू लागीं बसुया, ताका आयकुया ताची उतरां सासणाच्या जिविताची आनी आमकां सासणीक जिवीत मेळटलें. म्हणटत सगल्यो वस्तू मागीर करुया. पयलो आनी वयलो जागो आमी जेजूक दिवया, ताचे लागीं बसुया, ताचे लागीं शिकुया आनी स्वर्गार आमी वयतले.